कितलींशीं वर्सां हांगा चतुर्दश जाता आनी हे चतुर्दशी संबंदी भरपूर लोक येता हांगा वर्सां आतां एकदां येता अशें की चतुर्दश म्हणटा ती पयलीं पर्यंत परंपरा ही चालू आसा आनी ही परंपरा आज न्ही म्हाज्या बापाय टायमाच्यान हांव ल्हान आसतना पण हांगा धंदो करता ती वॉज अ बिजनेस आनी हांगा अशें जाणटेले सांगतात की 52 गांवांचे मेळ हांगा येताले हे म्हाळशेक नमन घालपाक आनी म्हाळशेक नमन घालून सगळे भोंवतडाक सगळो मारून नंतर आपल्या आपल्या घरा वताले अशे तरेन चलत येयले आनी हें आतां कितें जालां खंय अशें कमी कमी जात गेल्या मेळ आज ह्या वर्साक 12 येयल्या पयलीं अशें की जागो नासताले की चलपाक भोंवपाक अशी परिस्थिती आशिल्ली आज हे प्रत्येक कडेन गांवांनी शिगमो जाता अशें म्हाका दिसता त्या हेज्या वयल्यान ते हांगा कांय गोश्टी कमी पडल्या काय दिसता की लोकांची ऑल गोवा जाता न्ही शिगमे पूण असो शिगमो एक ऑल गोंया भितर आमच्या म्हाड्डोळान जातालो तुजो खंय जायनाशिल्लो अशें म्हाका खबर आसा आमचे सगळे लोक सुद्दां म्हणटा तो म्हाजो अनुभव आनी हे जे प्रमाणे हांगा म्हाळशेक नमन घालून आज प्रत्येक कांय अशें कमी जायत वचून की दर्शन घेवन लोक घरा वता आनी हे गोश्टी कडेन आज मातशें हे वर्साक तर आनी कमी जाल्या 12च मेळ येयल्या आज हे वर्ती कशें हांवें विचारलें आनी हांव हांगा आसता आमच्या हांगच्यान एक कमीच कमी 7 ते 8 मेळ अशे वताले एकदम सावयवेरें जावं केरकार जावं बांदोडकार येना आतां पयलीं सामके पयलीं गावणेकार मोठे हितून येताले ताजे नंतर हे मातशें कमी कमी अशें जालां पूण ही गोश्टी कशें कितें आसा तें हांव सांगूं शकना हांवें लोकांनी विचार करूंक तेजेर आनी हांगा बरे भशेन अशें पयलीं येताले तशेंच एक मेळ येवन वचचें अशी म्हाजी इच्छा तशें म्हाका देव बरें म्हणटा की लोकांनी सगळें हेजेर लक्ष दिवचें आनी म्हाळशेच्या येवन हांगा वचचें आनी बरें चलचें अशें म्हाजो एक विचार आसा